आयज आमी बांगडे भाजया रेशाद मसालो लावन. हे पळयात ताजे बांगडे आनी हे रेशाद मसालो. रेशाद मसाला ऑलरेडी आम्ही केल्ले आसा. ताचे लिंक तुमकां डिस्क्रिप्शनान मेळटले. आयज आमी नुस्तें भाजया आनी हेज्या वांगडा एक स्पेशल सलाड तयार करया. मसालो लावन घेवया नुस्त्याक. नुस्तें बरें उजरोवन घेतला आनी धुवन घेतला आनी हे भाशेन कात्रे मारला आनी आतां हेका मसालो लावया आमी. आतां मेक शुअर करपाचें की सगळे कडेन मसालो लावपाचें बरें. आनी हे कट मारला फाटल्यान पॉकेट अशी केला पळय. 2 टायप केला हे. मसालो मातसो एक्स्ट्रा भरता. म्हाका मसालो मातशें चड जाय पडटा. बरें रुचीक आनी बरें टेस्टी जाल्ले हा मसालो. आनी हे दुसरे टायप फूल पॉकेट. 2 टायपाचे नुस्तें भाजी आमी आयज. आतां एक अर्द वर तरी हांव एका फ्रिजीन दवरता. बरें मसालो लागतले नुस्त्याक आनी बरें रुचीक लागतले. 2 टायपाचे नुस्तें आमी भाजतले आयज. एक नुस्तें रवे लावन आनी एक विदावट रवे लावन. जर तुमकां खंयचें आवडटा रवे वांगडा ओ विदावट रवे वांगडा म्हाका कळ्ळें आतां. रवो घेवया इल्ले. आनी सगळे कडेन रवे लावया नुस्त्याक. म्हाका 2 टायप आवडटा, रवो ओ विदावट रवो. आयज हांवें सिलेक्ट करया. आयज हांव नुस्तें जें भाजतलो न्ही तें हातून कॅस्ट आयर्न स्किलेट म्हणटा हेका. हांव नॉन स्टीक वापरना. एक फावटी आमचे कायल तापल्या उपरांत तेल घालया आनी मागीर नुस्तें भाजून घेवया. हे नॅचरल. पयलींच्या काळान आमी असलेच सामान वापरताले. आतां नॉनस्टीक वापरपाक लागला. हांव नॉनस्टीक वापरना. पयलीं वापरतालो, आतां बंद केला. एका सायडीन 4 मिनटां लागता. 3 ते 4 मिनटां लागता. आतां परतून घेवया. पळया कलर पळया कितलो सुंदर दिसता पळोवपाक. एक पटी तवो तापले काय ना गॅस करप बारीक आनी नुस्त्याक बरें भाजूंक दिवपाचें. बरें चरचरीत जाता. तर रव्याचें जाल्लें आसा. आतां आमी विदावट रवो भाजया. नुस्तें दवरतात कायलेर असो घर भरून परमळ येता म्हूण सांगू तुमकां. इल्लो मसालो घाल्या वयल्यान एक्स्ट्रा. म्हाका बरें आवडटा मसाले हे. मारया परते. आतां हे नुस्तें शिजसर आमी सलाड तयार करून घेवया. हे सलाडाचे फूल रेसिपी तुमकां डिस्क्रिप्शनान मेळटले. गेले व्हिडिओन आमी केल्ले आसा. एकदम मस्त ब्युटिफूल सलाड आसा. तुमकां खूब आवडटले. व्हिडिओ पळयात आनी हे भाशेन करून पळयात. हे जाल्ले आसा आमचे सलाड. आतां नुस्तें चॅक करया. नुस्तें बी आमचें शिजलेलें आसा. काडया नुस्तें आतां. हे पळयात दोनूय कितले सुंदर दिसता पळयात. आतां हाज्या वांगडा सालाड दवरया. प्लेटिंग करया. जालें आमचें रेशाद मसालो एकदम तयार. 5 स्टार स्टायलीन आमचें रेशाद तयार. 5 स्टार हॉटेलान तुमकां अशें हांव सर्व करता. लायट जेवण एकदम परफेक्ट जेवण. तुमकां खूब मजा येवपाची आहा. पळयत रावा शेफ टॉन. देव बरें करूं.